तर आतां तुमी सांत आंद्रेंसान येता आनी हें सांताक्रूज तर आमी हांगासर पळयता की जे वोटर आहा थोडे जाण भायल्या गांवांनी कामाक वयता तर आतां SIR जे जालेलें आहा स्पेशल रिविजन जाता पोलाचे कितलो इफेक्ट पासून जातालो तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन खास करून सांत आंद्रे? पळय आतां इफेक्ट कितलो जातलो तो आमीय सांगपाक शकना कारण सद्याक SIR चालू आसा मेळटा. हांव इतलेंच म्हणटा की इलेक्शन कमिशना कडेन आमी सांगलेलें आसा की कोण आसा एक्जिस्टींग तेंची आसा आनी गोंयकारांची आसा तांकां कशेंच कॅन्सील करचें न्हू कित्याक खुबशे जाण भायर आसा तांकां ऑप्शन दिवचो. आतां ऑनलायन फेसिलिटी तेंच्यांनी ओपन केल्ली म्हणटाले पूण ती चलना. सो हें इफेक्ट जावपाची शक्यता आसा पूण हें जावचें न्हू म्हणून इलेक्शन कमिशन जें आसा तेंच्यांनी लक्ष दवरपाचें कारण कितलेशे जाण म्हाकाय खूब जाणांचो फोन येयलो की अशें अशें जाला अशें चालू आसा फॉर्मां दिल्या म्हणून पूण SIR जे आसा ते टील आमकां जेन्ना सांगलें की फेब्रुवारी पासून ते चालू उरतले म्हणून सो तेज्या पयलू कित्याक पूण खूब जाण भायर आसा तांकां गोंयांत येवपाक ते मेळची ना ते ऑनलायन आमी परत रिक्वेस्ट घालताले की ऑनलायन जो प्रोसेस आसा तो सारको चालू करचो मात ZP इलेक्शन पर्यंत ते SIR कंप्लीट जावपाचें ना. सो ZP इलेक्शन जावनूच ते कंप्लीट जातले सो ते फुडल्या इलेक्शनाक पडटले. सो आमचो रिक्वेस्ट आसतलो की ताका ऑनलायन फेसिलिटी प्रोवायड करची जितून जे भायर बसून आसा ते फेसिलिटी यूज करूंक मेळटली. तो हेज्या बाबतींत तुमी तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन खास करून कितल्या पासून अवेरनस करता की त्या लोकांक जाणून हें करपाक सांगपाक बाबा ते हेजेर तुमी जाता तितल्या बेगीन तुमचे हें आहा पळय तें सगळें डॉक्युमेंट सबमीट करा म्हणून कित्याक कोण गोंयान आहा पळय तेच्यानूय सबमीट करूंक जाता अशें तरी आयकलां. तर तुमी कितली प्रयत्न करता? पळय आमी ऑलरेडी आमचो जो मामलेदार आसा EC इलेक्शन कमिशन मामलेदार जो अपॉयंट केल्लो आसा तेंचे कडेन उलयल्ले आसा. तशेंच BLO जे आसा ते BLO कॉर्डिनेट करता तेंचे कडेन उलयल्ले आसा आनी BLA आमचे आमी अपॉयंट केल्ले आसा. आमी ऑल सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळे बुथांचेर आमचे BLAs ऑलरेडी अपॉयंट केल्ले आसा ते सबमीट केल्ले आसा आनी BLA कडेन कॉर्डिनेट करपाक लायिल्ले आसा आनी त्या पद्दतीन म्हणजे BLA जे BLA 2 आसा आमचे ते हेंचे कडेन कॉर्डिनेट करतले. BLA 1 आसा तो BLA 2 कडेन कॉर्डिनेट करतले आनी जी वोटींग आसा तांकां जाता तितलो मदत करपाचो आमचे सायडीच्यान तरी प्रयत्न करतले. मात इलेक्शन कमिशना कडेन परत आमी आनीक परत वचून रिक्वेस्ट करतले की तांकां सांगतले की ऑनलायन फेसिलिटी व्हेरी इम्पॉर्टंट कित्याक खूब जाणांक येवंक मेळना स्पेशली नाल्यार तांकां हांगा येवचें पडटलें फक्त सायन मारपाक.